नमस्कार. सानोडेम युनायटेड फ्रंट आणि स्पेशल आमी हांगा प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्लो आसा आनी ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक तुमचे पत्रकारांचें इलेक्ट्रॉनिक मिडियाचें सगळ्यांचें हांव मना पासून स्वागत करता. त्याच बरोबर आमचे जे युनायटेड फ्रंटाचे पदाधिकारी सगळे बसलेले आसा आनी सानोडेम युनायटेड फ्रंट हाजो म्हाका अध्यक्ष म्हणून नियुक्त केल्ले बद्दल सगळे पदाधिकारी आनी सगळे मेंबर्सांचे मना पासून आभार व्यक्त करता. आनी जी सानोडे युनायटेड फ्रंटाची आकाश कंदील स्पर्धा आयोजीत करपाची आसा आनी त्या संबंधी तुमकां जी म्हायती दिवपाची आसा ती म्हायती तुमकां आमचे वामन सर तुमकां दितले. नमस्कार सगळ्यांक, सगळे पत्रकार भाव, तुमकां सगळ्यांक सावड्डे युनायटेड फ्रंट हेंचे आमचे ऑर्गनायझेशन, ही जी संघटना आसा तातूंत भितर सगळ्यांक येवकारता. आनी ही प्रेस घेवपाचे खाशेले उद्दिश्ट म्हणल्यार जशें आमच्या अध्यक्षान सांगलां, सावड्डे युनायटेड फ्रंट सगळ्यात पयली ही आकाश कंदील स्पर्धा घेवन येता. पूण तेज्या पयली म्हाका संक्षिप्तान सांगपाक जाय की सावड्डे युनायटेड फ्रंट हो जेन्ना एकठायलो तेन्ना आमी युनॅनिमसली आमचे जे रमाकांत तिळूगांवकार आसा, सावड्डेचे एक खडेगाद लिडर, तशेंच दाबाळ पंचायतीचे आदले सरपंच आनी सद्याचे पंच आनी समाजकार्यांक जे अग्रेसर रावन काम करता तांकां आमी अध्यक्ष म्हणून नेमणूक केल्या. तशेंच म्हाजे बरोबर ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक खास करून आमचे युथ्स ऑफ किल्लपाल दाबाळचे एडवायझर तशेंच ह्या संघटनेचे पदाधिकारी आतिश गांवकर आसा, एडवोकेट आतिश गांवकर, तुमकांय हांव येवकारता. तशेंच आमचे युथ्स ऑफ किल्लपाल दाबाळ संघटनेचे सेक्रेटरी आनी ह्या सावड्डे युनायटेड फ्रंटाचे पदाधिकारी बा प्रदोष गांवकर, तुकांय हांव येवकारता. आनी आमच्या सावड्डे युनायटेड फ्रंटाची जी आकाश कंदील स्पर्धा आमी आयोजीत केल्या तेच्या बद्दल तुमकां संक्षिप्तान सांगता. ही स्पर्धा जातली 17 ऑक्टोबर ह्या दिसा सांजेच्या 6:30 वरांचेर कोडले तिस्कार. ह्या स्पर्धेचे पयले प्राइज जावन आसा 7,000, दुसरे प्राइज जावन आसा 5,000 रुपया, तिसरे प्राइज 3,000 आनी भरघोस अशी 10 कन्सोलेशन प्राइज 1,000चे आमी स्पर्धेक इनामां म्हणून दवरल्या. सावड्डे युनायटेड फ्रंट जेन्ना आमी ही ऑर्गनायझेशन एस्टाब्लिश केलें आनी पयलींच खंयची तरी एक जेन्ना आमी चिंतलें की कितें स्पर्धा दवरची, तेन्ना आमची संस्कृती, आमचो कल्चर फुडें व्हरता आसतना जेन्ना दिवाळेचो सण येवपाचो आसा तेन्ना आमकां दिसलें की इको फ्रेंडली आकाश कंदील स्पर्धा दवरची. कित्याक आज युवकां मदीं नेचर सांबाळप आनी आयच्या ट्रेंडाच्या भितर आमची संस्कृती सांबाळप हें खूब गरजेचें जावन आसा. आनी हेच उद्दिश्ट घेवन आमी ही आकाश कंदील स्पर्धा, इको फ्रेंडली आकाश कंदील स्पर्धा येता ते 17 तारखेक आमी आयोजीत केल्या. आज आमी सगळे कडेन पळयता की खुबश्यो स्पर्धा जाता, पूण ह्या स्पर्धेक आमी तशें बंधन कांय दवरूना. जे ट्रेडिशनल आमचो ट्रेडिशन आसा आनी ट्रेडिशनल स्कायलॅम्प आकाश कंदील ते तुमी हांगा मुजरत हाडचे आनी आमकां सद्याक तरी बरो प्रतिसाद आमी ह्या वेळेक आमी किल्लपाल दाबाळ पंचायती पुरते कांयच मर्यादीत दवरूना. सावड्ड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लेवलाचेर आमी ही स्पर्धा घडयता आनी ह्या स्पर्धेक तुमी अवश्य वांटेकार जावन ही स्पर्धा बरी सक्सेसफूल करची आनी आमच्या सावड्डे युनायटेड फ्रंटाक तुमी हातभार लावचो ही तुमचे कडेन मागता. म्हाजे बरोबर आसा एडवोकेट आतिश गांवकर. हांव आतिश गांवकर हाजे लागीं मागता की ताणें संक्षिप्तान सावड्डे युनायटेड फ्रंट आनी आमची जी स्पर्धा आयोजीत केल्या ताचे बद्दल थोडक्यात तुमकां सांगचें. सावड्डे युनायटेड फ्रंट जी संघटना आसा तेची आमी सुरवात केल्ली आसा आनी ह्या संघटनेचो अध्यक्ष जावन आसा आमचो रमाकांत तिळूगांवकर, जो माजी एक्स सरपंच आनी आतांचो एक्टिंग पंच मेंबर किल्लपाल दाबाळ पंचायतीचो आसा. आनी ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक म्हाजे बरोबर प्रदोष गांवकर, तेच बरोबर आमचे हेडमास्टर वामन सर आमचे मदीं उपस्थित आसा.
एक थोडक्यान एक सांगपाक सोदता, कित्याक चडशे आमचे वामन सरान ह्या स्पर्धेचे बद्दल सांगलेलें आसा. ही स्पर्धा आकाश कंदील कॉम्पिटिशन आसा ते आमी कॉन्स्टिट्युएन्सी सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी लेवलाचेर ऑर्गनायज केला. आणि हांव प्रत्येक जे आमचे पार्टिसिपंट्स जे येतले तेंचे कडेन विनंती करता की तुमी मोठ्या संख्येन ह्या कॉम्पिटिशनाक येवपाक जाय, कित्याक ही स्पर्धा आमी खास तुमकां लागून ऑर्गनायज केल्या. आणि जेन्ना अशी स्पर्धा जेन्ना ऑर्गनायज जाता तेन्ना तुमचे पार्टिसिपंट्स तुमी पार्टिसिपंट्स म्हणून ह्या स्पर्धेक येयले म्हणटकीर कशें आसा, आमकां एक मोठी उमेद जाता आनी फुडें येणाऱ्या काळान जे विविध कार्यक्रम किंवा अशें कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज करपाक आमकां एक मोठी फुडें उमेद जातली. आयज हांव सांगता आसतना सावड्डे युनायटेड फ्रंट जो आमी संघटना जी आसा ती सुरवात केल्या अंडर द लिडरशीप ऑफ रमाकांत गांवकर. आनी हेची सुरवात करपाचें मुख्य कारण म्हणजे आमी आमच्या लेवलाचेर म्हळ्यार रमाकांत गांवकर, बारकेलो गांवकर त्यांच्या लेवलाचेर ते मतदारसंघाक कितलीशींच वर्सां जालीं काम करता. दाबाळ पंचायतीन कितलीशींच म्हाका दिसता 30 वर्सां, सादारण 30 वर्सां जाले ते एक्टिव्ह पॉलिटिक्सान आसा आनी 30 वर्सां काम करीत येता. सो आयज आमकां आमचें काम खंय तरी मुखार व्हरपाक जाय आसलें आनी आमकां सपोर्ट जाय आसलो. सो त्या विचार करून आमी सावड्डे युनायटेड फ्रंट जो आसा तेची आमी तेचे स्टार्ट केल्लें आसा. आनी हें काम जें आसा युनायटेड फ्रंटाच्या अंतर्गत आमी आख्ख्या मतदारसंघाक करतले. आनी ह्या फ्रंटाच्या अंतर्गत आमी वेगळे वेगळे कार्यक्रम करतले, लोकांचे सोशल एक्टिविटीज, काही प्रोग्राम, एज्युकेशनाक कितें भुरग्यांक हेल्प जाय किंवा एज्युकेशनाक आमचे मार्फत खंय भुरग्यांक इन्फॉर्मेशन जाय ती मुखार व्हरपाचें आमी ह्या फ्रंटाच्या माध्यमाच्यान आमी काम करतले. धन्यवाद.